आतां तोरी परतून येता जायतीं वर्सां पातकान भोंवला आतां तोरी ओळखून घेता भाव भयणाचेर पातूक केला आतां तोरी माफी मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नवी आमेन. आमच्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्मेचो एकवट तुमचे सवी आसूं. म्हज्या प्रिच्या बांदभयणीनो, एके वाटेन देव आमच्या संगात आसा तरी वायटांतलीं दुखांतलीं आमी मेकळीं जातलीं सदांच तो आमकां आदार दिता. ताचेर आमी विस्वास ठेवुया आनी आमच्या जिवितांत सेवा करून व्हडपण जोडूंक आमकां शिकय म्हूण मागुया. आनी मिसाची भेट देवाक मानतेली जावंक ह्या वेळार आमी सदांच जें कितें वायट केलां पातोक केलां ताचो उगडास करुया. दूख धरून बोगसणे मोग आमी तयार जावुया. हांव पत्की सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव चरून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. ओ म्हजो प्राण, ओ म्हजो प्राण, ओ म्हजो बोड प्राण. बेगीन सदांच संकवार मारयेक सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. सुमिया काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सुमिया काकलूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या कुटुंबाक मोयपासान सांबाळ. बऱ्या कोरण्यांनी आमची जीण सदांच सुफोड करूंक आमकां शिकय. ह्या संवसारांत तुजी बुजवण आमकां दी आनी सर्गींच्या सुखाक आमकां पावय. ह्या आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उद्देशी. तो तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जी आतां राजवट चलयता सासणेच्या सासणांक. आमेन. चेरमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वयलें वाचप. चेरमियासाच्या दुस्मानांनी म्हणलें, ई आतोर, जेरेमियासाचेर आड एक नालबूड सोदून काडुया. तो ना जाल्यार याज्ञीक सुमूर्ती विणें उच्चो ना. न्हय म्हूण जाणार बुदी विणें आनी प्रवादी सोबदा विणें उच्चे नात. यात तो सांगता तेंची दिवन पयलें आमी आयकुया आनी मागीर ताचेर बोगलांठां घालुया. सर्वेस्परा दोयेन म्हाका आयक. म्हजे दुस्मान कितें म्हणटात तें आयक. बरें केलां तें वायटान पोत्तून दिवचें, कारण ते म्हाका एक फोण काडटात. तांचे पासत विनोती करूंक, तुजी शिरोन तांचे वेली निवारूंक हांव तुजे मुखार कसो उबो रावलो हाचो उगडास कर. देवाचे उतोर्ये. आमचो जबाब. तुज्या माये मोगान म्हाका सोडोय सर्वेस्परा. सगळीं म्हणया, तुज्या माये मोगान म्हाका सोडोय सर्वेस्परा. चोरया मांडलोल्या झाडांत म्हाका पडूंक दिवं नाका. तूं एकलोच म्हजो आदार. तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो. तुजे भायर म्हाका सोडवण ना. सर्वेस्परा विस्वाशी देवा. जबाब. तुजे माये मोगान म्हाका सोडोय सर्वेस्परा. म्हजेर गुणगुणटात ते म्हज्या कानार पडटा. सोबोवती भिरांतीचो कोलकोलो. सगळीं बरोबर म्हजेर चालवतात. म्हजो जीव काडूंक मांडण्यो येवजितात. जबाब. तुज्या माये मोगान म्हाका सोडोय सर्वेस्परा. पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर पातयेवन आसां. तूंच म्हजो देव. होच म्हज्या काळजाचो उलास.
तुज्याच हातांत आसा म्हजें जिवीत. म्हाका पिडापीट दितोल्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. स्वबाब, तुज्या माये मोगान म्हाका सोडूय सर्वेस्परा. उद्गार. हांव सर्वेस्पराचो उजवाड म्हणटा सुमी. म्हजो पाटला कोत्ता ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. सर्वेस्पो तुमची सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. माथ्यो अपोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू जेरुसल्याक चडोवन वेतालो आनी 12 शिसांक कुशीन व्हरून ताणें सांगलें, आमी आतां जेरुसल्याक चडत वेता आनी मनशाच्या पुताक मुखेल यादनिकाच्या हातांत घालतले. ताका मोरणाचें फॉर्मण मारतले आनी ताच्यो मस्कुऱ्यो करूंक, ताका जेरवोन मारूंक आनी कुर्सार किडावंक, ताका अन्न बावट्यांचे स्वाधीन कोत्तले आनी तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवंत जातलो. तेन्ना झेबेदेवाच्या पुतांची आवय ताचे चडशें आपल्या पुतांक घेवन आयली आनी ताचे कडेन कितें मागूंक आयिल्ले भाशेन ताच्या पांयां पडली. आनी तिणें ताका म्हणलें, तुका कितें जाय? तिणें म्हणलें, ह्या म्हज्या दोगां पुतांक एकल्याक तुज्या उजव्या हाताक आनी दुसऱ्याक दाव्या हाताक तुज्या राज्यांत बसूंक लाय. जेजून पोर्तिपाल केलो, कितें मागतात तें तुमीच नोकडोत. हांव पियेतलों त्या पात्रांतलें तुमच्यान पियोंक जायत? ताणें म्हणलें, वय जाता. ताणें तांकां सांगलें, म्हज्या पात्रांतलें तुमी खरेंच पियेतल्यात, पूण म्हज्या उजव्याक वो दाव्याक बसूंक म्हज्यान तुमकां दिवंक जायना. बगोर म्हज्या बापान कोणाक तयार केलां तांकांच. हें आयकून हेर 10 जाण त्या दोगां भावांचेर तिडले. पूण जेजून ताका आपणाचो शापोवन हाडून सांगलें, अन्न बावट्या मदें तांचे अधिकारी तांचेर आपली पदवी जबरदस्तीन चलयतात आनी तांचे वडील आपले सत्तेचो भार तांचेर घालतात म्हूण तुमी जाणत. तुमचे मदें तशें जावचें न्हय. तुमचे मदें कोण व्हडलो जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो. तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदीत तो तुमचो चाकर जावचो. तेच परी मनशाचो पूत हेरांक आपली चाकरेक लावंक न्हय, बगोर हेरांची चाकरी करूंक आनी सोमेस्तांचे सडोणी पासत आपलो जीव दिवंक आयला. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी. म्हज्या प्रिच्या भयण भयणीनो, संवसाराचे नदरे प्रमाणे आनी संवसाराच्या नेमा प्रमाणे व्हडविकाय, व्हडली पदवी, व्हडपण हें म्हत्वाचें. संवसारांत तसल्यो वस्तूंनी मनशाक फुलयतात, बुलयतात, दोलयतात, हालयतात. पूण आयच्या दिसा दोनूय वाचपांनी आमकां जेजू खऱ्या जिविताची चाल कसली जावची तें आमकां दाखयता. आमी तर खरी चाल धरतल्या आमचें जिवीत सोंपें जावचें ना. आमच्या जिवितांत मोरवेर त्रास कोश आसतलेच. आनी आयच्या दिसा जेरेमियास आमकां खुणाक असो आमच्या जिवितांत कितें घडटा तें एके वाटेन त्रास कोश येतले, पूण सदांच ते उरचे नात. देवा लागीं मागल्यार देव आमकां वाटयतलो. हें जेरेमियासाक घडलें आनी जेजूय आयज आमकां हेंच कळयता. जेन्ना ते जेरुसल्याक वेताले जेजू तांकां कितें घडटलें तें सांगता, पूण तें ताच्या मनांत वचूंक ना. जेजूक धरतले, जेजूक मारतले हें ताच्या मनांत कशेंच वचूंक जायनासलें. कित्याक तो मिलाग्री कोत्तालो, अधिकार आसले भाशेन आपलें प्रवचन कोत्तालो, देवाची पदवेन जायत्यांक बरें कोत्तालो, फातक्यांक भोगशितालो आनी ताका धरतले, ताका मारतले हें ताच्या मनांत वचूं नासलें. इतलें की हे दोगूय भाव आसले तांणी आपल्या मांयक फुलयली आनी मांय संवसाराचे नदरेंतल्यान ताका जेजू लागीं कितें तरी मागूंक आयली. आनी तुमी आयकलां, जो हांव
आनी ताचो भाव जाकोब हे दोगूय आयले. आवय ताका घेवन आयली आनी कितें तरी मागतल्या भाशेन हे पांयां पडली. आनी जेजून तिका विचारलें, तुका कितें जाय? आमी कितें केल्लें जाय तुका? आनी तिणें सादेपणान सांगलें, पूण ही संवसाराची नदर, संवसाराची व्हडविकायेन ह्या दोगूय शिसांचें काडीच मन भरलेलें. कित्याक ते पळयताले जेजू बाराबूर रावप म्हणल्यार, जेजू बाराबूर भोंवप म्हणल्यार ही पदवी, व्हडली पदवी. आनी तिणें सांगलें, ह्या दोगूय म्हज्या पुतांक तूं तुजी राजवटीकी चलयतलो तेन्ना एकल्याक उजव्याक एकल्या दाव्या हाताक तूं दवर. पदवेचे जागे तांकां दी. कशें चिंतप तिचें आनी तांचें. आनी जेजून हेर धा आसले ते चाड वयले, कितें आमी 12 जाण आसात, दोगूच फुडें सोंक सोदतात. आनी जेजून ताका सांगलें, कोणूय तर संवसारा भाशेन तुमचें मन दवरचें न्हय. कोणूय तर व्हडलो जावंक सोदता ताणें चाकर जावचो. कोण पयलो जावंक सोदता ताणें सगल्यांची सेवा चाकरी करची. हें मन जेजून दिलें. म्हज्या प्रिय बायन भयणीनो, अशेंच करून आमी आमचें जिवीत सारूंक आमकां आयच्या दिसा आदार मागुया. हे 2 वस्तू आमच्या जिवितांत आमी करूंक आदार मागुया. त्रास कोश्ट सदांच आसतले, पूण देवाचेर आमचो विस्वास दवरुया. देवाचेर विस्वास दवरतल्यान केन्नाच आमी सांडचे नात, केन्नाच त्रासा कोश्टांतल्यान आमी काबार जावचे नात. वी वील गो थ्रू इट. तरी आसतना जेजू बराबर रावन जेजूच्या आदारान सगळ्या त्रासां पोश्टांतले आनी प्रश्नांतले आमी सुटावे जातले. हो बरवासो दवरुया. आनी आमच्या जिवितांत सेवे चाकरेंतल्यान, खालतिकायेंतल्यान निमणे जागे घेवन व्हडपण जडूंक आमकां शिकय म्हूण मागुया. आमचे दोनात उबारून सर्वेस्पराक भेटोया. आमचे दोळे उबारून देवा वावर पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेलुया. ताच्या मोगा सारको जावंक आमचो मोग ओपुया. दोनया तुज्याच बरेपणान आतां उंड्या सोऱ्या दानां जातली रोखडी जाताय आमकां. जिवीत दिवपी खाणां पिवणां आमचे दोनात उबारून सर्वेस्पराक भेटोया. आमचे दोळे उबारून देवा वावर पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेलुया. ताच्या मोगा सारको जावंक आमचो मोग ओपुया. म्हज्या बायन भयणीनो, ही आमचें बलिदान आनी आमची देणी सर पदवेदार देव बापाक मन तसली जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सरेस्पोर मानून घेवंक. सर्गींच्या बापा, तुज्या हातांतली आमी घेतल्यात ती देणी तुका आमी आतां भेटयता. तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी हे भेटोवणे वरवीं आमकां आमच्या पातकांच्या बांदपासांतली सुटय आनी तुज्या भुरग्यांची स्वतंत्राय भोगूंक पावय. हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवी आसूं. तुमचे सवय आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नवी करूंक आमचीं मनां, शुद्ध करूंक आमचीं काळजां फावो कोत्ताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सुरवणीचो. आमच्यो वंडावण्यो दमावून तुजी चाकरी करूंक निर्लोभी काळजान बोत्ताय तूं आमकां नव्या बडान. सत्तल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवंक सरना तसल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमचीं काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी गाजयता. पवित्र पवित्र पवित्र
तोळबरांचो सुवेज पोत तूं स्वर्ग आनी संसार बोल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जोय जोय सर्वेस्पराचे नवी येता ताका जोय उत्सर्गी तुका जोय जोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्मेक धाडून इंदळी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या येशू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सुसूंक विचारी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वचून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही मोशी कूड तुमचे पसत समोर पुंची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी यांतलें पियात ही मोशा रोगताची काल्स नव्या आनी ससनीक कोरेरेचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मिरच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें हें मोशा उगडेसाक करात बावार्ताचो गूड परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मोन्नेचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कुडेन रगत शेतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस्क आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगले आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मिल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखामळ पडयोंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हणून मागता आंकवार मारी देवाची माई सांगाती बघून जुसे तिच्या पोती सांगाती बघून धर्मदुतां आनी सर्व काडी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सर पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासणांक देव कितलो बरो आमच्या जिवितांत सर्गेचे वाटेन आमी चलूंक कशें आमी कितें करचें तें आमकां दाखयलां पयलो जावंक निमणो जावचो व्हडलो जावंक सेवा चाकरी करची हें ताणें आमकां कळयलां तेंच देणें आमकां मागून जेजून शिकयलें प्रार्थन घेवन सर्गीच्या बापाक म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वण्णारा जेजू क्रिस्ताच्या चेण्यांक आमी बरवंशान नोतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्वाकांतांतली वटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक सुमी येजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें
तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासणीच्या सासनांक. सुमयेची शांती सदांकाल तुमचे सवी आसूं. एकामेकाक मैमोगान जेजूची शांती भेटूं या. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. स्मी येजू क्रिस्ता जिवे देवाचे पुता, बापाचे कुशे प्रमाणे आनी पवित्र आत्म्याच्या सहकारान तुज्या मोन्ना वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें. हे तुजे पवित्र कुडी आनी रक्ता वरवीं सगळ्या आमच्या खोटेपणांतली आनी सुरवायटांतली आमकां निवार आनी सदांच तुज्या आज्ञा पडूंक आमकां आदार दी आनी तुजे सुरशिलीं वेगळीं सुरूंक कोदींच आमकां निर्मी नाका. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणाक आमकां आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. तुवें म्हज्या भितोरीचें म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. तुका आमची गरज जेजू सोडवणारा, तकलेक जशें सांदे तशें आमी तुका. तुका आमची गरज जेजू सोडवणारा, तकलेक जशें सांदे. प्रत्विया देवा आमच्या दयाळ बापा, ह्या पवित्र जेवणांत अमोर जिविताची सुफोड खुणां तुवें आमकां घडोवन दवरल्याय. तिचे वरवीं सासणाचें थारोवन आमी चडूंक पावूं म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सवी आसूं. सर्वपदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन चाकरी करून ल्हानविकायेंतल्यान व्हडली जावंक तुमकां धाडटा. दोम दोम शिपरायताय, दोम दोम शिपरायताय, तुज्या पायाशी परमळ जावयाचो सगळ्याक पावयता.